हांगा म्युन्सिपालिटीन 100% बिहारी तुम्ही इम्पोर्ट करतात फॉर ह्या कामाक. गोंयकार 15,000 दिले जाल्यार काम करपाक रेडी ना. आम चॅलेंज दिता म्युन्सिपालिटीक आनी कोणाकूय 45 वर्कर्स आम दिता तुमकां, नीज गोंयकार दिता आमी. 15,000 पेमेंट दिया तांकां, ताज्या परस बरें काम करतले. चॅलेंज दिता तुमकां. सो जाता सो हाजेर इमिजिएट फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट टर्मिनेट जावपा जाय हो कॉन्ट्रॅक्ट. सेकंडली विजिलन्स इन्क्वायरी जावपा जाय हातून, कित्याक विदाउट प्रॉपर एसेंट ऑफ द कावन्सिल 22 लाख आजच्या दिसा पासून ऑलरेडी म्युन्सिपालिटी ट्रेजरींतल्यान भायर सरले आसा. आनीकूय पर मंथ 6 लाख वयतात. सो तें बंद जावपा जाय. आनीक इन्क्वायरी जावन जे कोण हें आसा रिस्पॉन्सिबल आहा तांचेर एक्शन जावपा जाय. आनी जे एक्सेस पेमेंट ह्या एजन्सीक गेल्लो आहा तो रिकवर जावपा जाय. हें सामकें आमचें डिमांड. विदीन 15 days हाजेर एक्शन जावपा जाय, नाजाल्यार आमचें जे फुडलें पावल आहा तें आनीकूय खर जातलें आनी आमी खंयच्याय लेवलार वचपाक तयार आसा. कित्याक मारगांव म्युन्सिपल कावन्सिलान एक एजन्सी एंगेज केल्ली आहा, बापू एनवायरमेंटल सोशल सर्वीस ऑर्गनायझेशन ह्या नांवा खाला एक एजन्सी अपॉयंट केल्ली आहा फॉर डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन इन 6 wards ऑफ फातोड्डा. आतां ही एजन्सी पयली सद्या एम्प्लॉय केल्ली आहा विथआउट प्रॉपर कोडल फॉर्मेलिटीज. टेंडरूय करूना, जावं म्हणल्यार कसलें रेजोल्युशनूय ना, आनी हें इलिगली एम्प्लॉय केल्लें आहा. सो तें पयली सद्या हें इलिगल एम्प्लॉय एंगेज केल्ल्या कारणाक इमिजिएटली पयली सद्या तें टर्मिनेट जावपा जाय आशिल्लें. सो हेजेर सामकें सिद्ध जाता की एक फ्रॉड जाल्लें आहा. फ्रॉड जाल्ल्या कारणाक कित्याक 500 रुपया जे दितात दॅट इज इन्क्लुजीव ऑफ प्रोविडंट फंड. सो हो प्रोविडंट फंड एक सेट काम करता आनी घालता दुसऱ्या वर्करांक. जालें. सेकंडली जेन्ना आमी फिल्डाचेर गेले, हांव सावजी आनी आमी सगळे फिल्डाचेर गेले आनी आमी वर्करांक विचारले बाबा तुमकां कितले मेळटा. वर्कर आमकां सांगताय आमकां म्हणटा 7,000 रुपीज सॅलरी मेळटा, 1,500 रुपीज म्हणटा आमकां जेवणाचें मेळटा आनी 500 रुपीज म्हणटा एकोमडेशन मेळटा. म्हणजे टोटल तांकां 9,000 मेळटा. जर तांकां 9,000 जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो दिता, सो 15,000 तो एक मनशाचेर पर मंथ तो म्युन्सिपालिटींतल्यान घेता.